मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी कार्मेल मायेची परब व्हडा भक्तीन आचरण करना आसा. मरयेक आमी विविध नांवांनी उलो मारता. खंयच्या जाग्यांनी तिणें दर्शन दिलें, खंयच्या व्यक्तीक भेटली, ताचेर आमी मरये मायेक मान आनी गौरव आमी दिवन आसा. लदिनी बिरुद दिवन घेवन मरये मायेक आमच्या मान आनी गौरव आमी फाटयता. तर आज पवित्र सभा व्हडा भक्तीन मरयेक कार्मेल माय म्हणून मान आनी गौरव दिवन आसा. पवित्र पुस्तकांत दोंगर जावन आसा जागे मागण्याचे, ध्यानाचे आनी देवाचें दर्शन जोडचे. कार्मेल दोंगर देवाच्या दर्शना प्रसिद्ध जाल्लो आसा. एली आनी एलिशा प्रवादीक देवाचें दर्शन कार्मेल दोंगरार फावो जालें. निज देवाची वळख तांणी लोकांक करून दिली. एलिया प्रवादीन कार्मेल दोंगरा मागल्या वेळार बंद जालो तो पावस परत सुरू जाता. अशें कार्मेल दोंगर जावन आसा जागो मागण्याच्यो देवाक भेटच्यो. तशें नव्या सोल्यांत कार्मेल दोंगर मरयेच्या दर्शनाक प्रसिद्ध जाल्लो आसा. चवथ्या शतमानांत कार्मेल दोंगरा एक ल्हानशें कपेल बांदून मरये तें समर्पिलें आनी त्या दिसांतान मरयेक कार्मेल माय म्हणून उलो मारूं सुरू केलें. 12व्या शतमानांत 10 जाणांचो एक पंगड ह्या कार्मेल दोंगरार वेता मागणें ध्यान करूंक. उपरांताचो पंगड वाडत आनी चडात वेता आनी अशें कार्मेलीत मेळ थंय स्थापीत जाता. आनी आज सगळ्या संवसारार कार्मेलीत याजक भाव आनी धार्मीक भयण्यो देवाचें उतर प्रगटच्यान शिक्षण दिवच्यात आनी विविध क्षेत्रांनी तांची मोलादीक सेवा दिवन आसात. तर आज आमी कार्मेल मायेची परब आचरण करतना मरे मायेचें जिवीत आम्हा सर्वांक प्रेरण जावन दी. वय मरेचे शेगूण आमचे करून आमी घेवया. जेजून मरच्या पयलें आमकां सर्वांक मरयेची भुरगीं करून तेच्या हातान दिलात आनी मरयेक आमची आवय करून ताणें ओपून दिला आनी मरयेन आमकां सगळ्यां तेजी भुरगीं जावन स्विकार केला. तर मरयेचे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आसा करया. मरयेन देवाक पयलो स्थान दिलो आपल्या जिवितांत आनी देवाचेर तिणें व्हडली पातयणी दवरली. तिका करार जाल्लें काजराच्या जिवितांत तिणें त्याग करून देवाच्या कुशे खालतेमान गायलें देखून जेजू तेच्या कुशव्यांत येता आनी ती देवपुताची आवय जावंक पावता. जेजू वरवींच मरयेक आज आमी मान आनी गौरव दिवन आसा. तर मरये बरी आमी देवाच्या कुशे पयलो स्थान दिल्यार आनी देवाचेर अखंड पातयणी दवरल्यार देवाची सगळी योजना आमच्या जिवितांत देव पुर्ती करता. मरे जावन आसले मागण्याचे व्यक्ती मागणे मुखांतर तिणें देवाच्या मोगांत आनी कृपेन ती जियेली. आपोस्तलां सांगता ती मागण्यार बसली आनी पवित्रात्मो तांचेर देंवलो. तर मरये बरी आमी मागण्याचे व्यक्ती जाल्यार आमी देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जिवंक जाता आनी देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवंक जाता. तशें मरये माय शेजाऱ्यांचो मोग आनी शेजाऱ्यांची सेवा करची व्यक्ती जावन आसली. एलिझाबेथीच्या घरा वचून 3 म्हयने प्रसूतपणाची सेवा तिणें मोगान दिली. तशेंच लग्नाच्या माडवा माय म्हणून पडल्या वेळार आपल्या पुता लागीं मागून ताच्या गरजान ती पावली. तर आमी मरये बरी शेजाऱ्यांचो मोग करूंक जाय. शेजार सांगाता आमी बरसून जियेल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता, सुखाचें जाता. ते देखून मरयेचे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आसा करया. कितले मरयेचे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आसा करून जियेता तितले आमी मरये मायेची मोगाची भुरगीं जावं पावता. तुमकां सर्वांक कार्मेल मायेची बरी परब हांव मागतां.